जय श्रीराम दोस्तों. मिगेल नाव बुल्ली. मिगेल म्हणके सणसान चरडू मळरी मग भारी इष्ट. आता नवरात्री नवे तुमगेल खातीर एक लायक काणी संग्या म्हण आयली हांव. काणी ऐक येती आणि पळय येती. कशेसील म्हणो कमेंट्सान संगती ते तुमकां असल काणी इष्ट जाल्यारी तत्तवळी हो नम्मी काणी सांगतती. हांव एकलो न्ही, मिगेलो मस्त फ्रेंड्स आसती. एक दीस एक येवन तुमकां काणी सांगतती. पळयतात नवे. नवरात्रीचे हार्दिक शुभाशयो. देवी सगळ्यांक छान करो. एक गावांतो आत्मारामा, शिवरामा आणि श्रीरामा म्हणून 3 बब्बा असताती. आत्मारामल बायलेल नाव हरिणी, शिवरामल बायल शिवानी आणि श्रीरामल बायलेल नाव सीता म्हणून इतले जन ಒಟ್ಟು एक घरांत असताती. तंतु आत्मारामु शिवरामु आणि ತಂಗಲ್ ದೊಗ್ಗ ಬಾಯ್ಲೆ ಭಾರಿ ಜೋರ್ असताती. मळरी तन्नी 4 जन भारी जोरावरीच असताती. तन्नी कडेचे श्रीरामाकनी तगल बायलेक भारी बात दित असताती. तंगल दोग्गलकरंतू भारी काम करत असताती आणि तंक जेवणाकनी संकट कसने दीनाती. ए श्रीरामा हंगराबून कसं करतसील रे? काम चोरदल्ला तू. काम चोरदायशी इत्ते वेळ वेळा कसम कौच चौचक मेळते नवे. सोक्कू तक्का सोक्कू. करेक्ट सांगल गो शिवानी. पोट्ट गळचनाजी हे बमून बायलांक एक व्यार उद्योग म्हण कसने ना घरचे काम ऐ करनाती. 4 दिस उपास गले समजत हंका. तुगल बायल खंय गेली रे? अण्णा मिगेल बायल उदाहरते चमकल्या. ती मग उदाहरण दितसिली. हांव बायंक न्ही भणाक होर्नोर घालतसिलो. हा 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 हा. कोण ऐकलं री? आणि 2 जण भारी भारी काम करताती. हाव आणि मिगेल बहिणी बैसून खातात म्हणलेक का? उल्लोच पळे उल्लोच आहे. ते एक राशी 5 पडला कसिला रे? हा होने गसू का म्हणून गेलेले तिथले भितरी होड होने ना बणा उद्दा भरी म्हणून सांगले तका गेलेल होने. अशींची प्रति दिवसो तन्नी 4 जन श्रीरामकनी सीताक भारी दुःख दित्तसिलिंती. अशींची दिवस होतसिले. कसले कापेलण्णा कसले आपितस म्हणरी. आता नवरात्री हे नवरात्रींतो आम्ही देवाल पूजा कोरनो 4 जनाक जेवण आपवनो येतोचित सत्कार कोरनो तंको जेवण निवडलरी आमक चांग जात काय. जन येत ती म्हणरी काम चढ असता. तुम्ही दोघांनी समा काम कोरका कळवे. ए सीता समार अंदप कोरका. चढवणे 50 जन येतसती. कितले जनक रंदप कोरची काम तुगेले. दाय तलरी श्रीरामकೈ तुक्कल काम आपै. हम्मी कोणे कसने म्हणती ಒಟ್ಟಾರೆ रंदप लायक दौका आईलन खुशी दौका कळवे. आणि घर आहे तशीची फळा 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 म्हण होळू का तशी तशी चंदुकोन फुटकोन दवरका. अंगण जाणू उद्दागांनो शणा उद्दाकंतू पुरा क्लीन कोरनो कडे लायक रंगोली घालका. आईलन पुरती मेच्चून घेवका तितले चंद रंगोली घालका. कडेरी फूल गंतूचे आणि नैवेद्य रेडी करचे हे पुरा वेळ वेळक सांगका. बट मामन सांगिल ना तू तयारी कोरनस का कळवे. हा आणि नुतारापची नाही श्रीरामा आत्ताची बमून बायल रान्ना वचूनो रान पदाव कदल तिथले राकुड पुरा घेऊन येते. तशींची ते तरकारी पुरा असत पळाय ते पुरा घेऊन येते कळवे. रंद भारी लायक दव का आईलेन पुरा आमको होगळू का तशेच का कळवे. हा आम्ही 2 जण मिळणा इतले पुरा काम आमगेला करू दत्वे. होय का इतले काम आमच्यान करचे साधी दाईश ना अनेकलेन सहाय केले लायक असिले. काम करचे साधी आहे नव्हे. कसले करचे दाय ना तुमका. गडद खायनात वे सकाळी दनपारा राती पुरा गडद खाव नो. आता काम करचे तुमको मंडे मारी रोग वे. तुमक सांगून प्रयोजन ना. मिगेल बमनाक पै तुकून सांगतस त्यांनी हे घरा रापची नक्का काही दो बाहेर पेटे येतं का म्हणू ऐका ना ती. तुमका काम करचे दाय ना नव्हे. एक काम करती हंग रापचे नाक तुम्ही घर सोड वचती काही दायकी थई वचती. हांव सांगील समान नव्हे.
होय शिवानी सांग समास हन्नी दोग जण वेस्ट अन्नी घरा आशात प्रयोजन नातिली असल प्रयोजन नतिलेंक पशुचंतर तुना वचती अत्ता उसळाती नका नका आमको बाहेर काही पेटा नका ती आम्ही दोघ जण कशी पण कोण काम करता ती होय होय आम्ही दोग जण कष्ट रे होडना आम्ही काम करता ती आम्ही वरे देवा पळव येत नव्हे तसं नाही देवा पळच वे देवा पळच योग्य ते तुमकांच वे तुम्ही कसं नसले री मूल्यांतच का रणपाकोडा दुखून बाहेर येऊचे ना रंदा पूर्ती दत्तरी बाहेर बाहेर येस का तुम्ही भितर येऊच्या ना होय होय आमगेल कडेच पुरा होडोड्ड जन येतसती तुमगेल तसल असेल दरिद्रांक पळयला री तांनी आमक पळोन हसतती असेल घरा दवर घेतला वे म्हणून बाहेर येऊ तशी ना तुम्ही कळवे आमक चांग दाव का म्हणून आम्ही देवा पूज करतसती तुम्ही मत येऊचे नका हा उरलेल पुरो पूजे तयारी सुरू करूया आम्ही आणि के सामान प्राडका रणपदल दौकदल सामान गिमान प्राडका नव्हे सामान मात्र नाही म्हणता आमका अंगलनी दवकनवे हावनी शिवानी वचनो अंगलनी हडतती माकलाय कपड दवका ती केलाय कपड दवका आणि तुमको दोघांक घेऊन येतती होई ते हावनी अक्कोचनो आमक 4 जनका अंगल घेऊन येतती तुम्ही रणपदवकदलेले सामान प्रहाडाती आणि तरकारी थोडे दाव कदायत हे 2 बम्मून बैल रन्न गेलतात ना फागील गोंयट आणि सूर कसं नाही असल्यार घेऊन येतात ती त्या तिथलं पावेश ना दोड्ड जन येतात म्हणताना लायक लायक पुरती आम्ही रंदप कोर का नव्हे तूप चढते हाडाती कडे गोडशेक द्राक्षी काजू बी बादामी पुरा समोची हाडाती त्या वरल्यार आमकां नित्य खर्च दत्त मो त्या पुरा तुमगेल काम कडेरी हा फूल दवका त्या श्रीरामाला सांगला तो हांडीत म्हणया हा दायत दायत पुरा घेऊया आम्ही गम्मतेर पूज करूया आमगेल काम वचात हा आम्ही 4 जणे बाहेर होत असत म्हणून बामून बायलांनी तोंड पोणा कती काम सूर करती घरा सुत्त तोंड वाटून घेतला त्या पुरती कान फुट करती कळव्या तिथल्या नाही वैर माळेरी एक राशी धूळी प्रदल्ला त्या पुरती कान फुट कोरका घर म्हणजे फळा फळा जाऊ का कळव्या सूर करा तुमगेल काम ओ विसरून गेली आमगेल अंगल उंबलचे एक राशी अस आमगेल कुडान तू एक बालदी घालून दवरला गोड सीता होरनो पूर्ती उंबळ घाली एक चूर गलीज म्हणच्याशनच घर फुटस का कळव्या हो अक्का अंगल म्हणता नुडगसले आमगेले अंगल असको तिगेल उंबळताना आमगेले उंबळी कळव्या आम्ही येताना घर म्हणजे तिथले फुट जाऊनस का एक एक काम असनच पूर्ती कोण दवर का तुम्ही कळव्या दायत सीता इतले काम आम्ही कशी करची गो कोरक तीच म्हणता नतला हन्नी आमका खाण जेवण दिनात मो अशी कितले दिवस म्हण आम्ही अशी गोळची गो एक राशी काम करका त्यांनी पुरं सोडलेलं उष्टी खाऊ का कालचे पेरचे वायर दल कसं नसल्यावर घालता ती ते पुरं खाऊ का कितले दिवस गो हे कष्ट इथे नवरात्रीन तो देवील पूजनी केला रे देव चांग करते रमते अवकाश नामो इतलं सकड काम करू का आम्ही आणि देवाला पूज करचे घेत ना देवा बरे पुढचे भाग्य नामो आमका रो नको सीता रो नका तू रडल्यारी म्हाकाय बेजार देतो गो बेजार कोण घे नको सीता देव हात नाही पाय आमक चांग कोर नो करता आमगेल चांग पण आमक राखून राखतो गो आम्ही आता पूजेक रांधापणी करतात नव्हे आणि हंग पुरा काम करतात नव्हे त्यावे देवाला एक सेव म्हणलं की अगो शुद्ध मनार करूया गो हात नाही पायी ते देवी करून येऊन आमके छान करतो गो आम्ही एक होड घरांत अशी तश करतो गो देवो तुम्ही सांगते सत्य म्हणता होई आम्ही निष्ठेन तो करचे कामाची देवाला पूज म्हणून लेकलं रे देव खंडित चांग करता होई अश दिसत मका दलर केलं म्हणता बेजार दिसता मका देवाला पूज करका म्हण भारी आशे पूज करचे काही दायना 4 जण आपण जेवणा घालचे काही दायना कसं करचे आमगेल हाणे बराप देवी आम आता मी उलयता रबलेरी
कामा वेळ जाता वचा वचा काम करूया सुरवेरी हंगा अंगणानी पूट करूया वही वही उगोगी काम कर का अम्मा भगवती आमगेल कष्ट दूर कर अम्मा हेंची तुगल सेवे म्हणला अम्मा बम्मुननी बायला काम करचे सुरू करता ती घरची बायच्या अंगण पूर्ती फूट करणं राखूड हाडूक म्हणून रन्ना ऐकता ती राकुडानी पूर्ती खंडून घालला गो सीता आणि घरा हरका इथे तुम्ही खंडून खंडून घालतशी हांवें भर कोरून कोरून घराला घोरून घालले पुरो ओदतस म्हाका कसे कीची माती गोलावरी जातस भारी सुस्त जात म्हणता एक 5 मिनिटांक बसता हमको सुस्त जात म्हळ्यार निमगी तर कोण असत गो मी गेला आणून यम असेल जाल्यार आमची इगत यान असेल गो आता कोणे नात गो आमकां निमगितली आमी इतलें काम केल्यार आमकां एक मुश्टी जेवणाकनी घालता ती अण्णांनी होन्नी नातल्या तावेय ना गो काम कर गो इथे आम्ही दूर खंय दवोवचे हांवें खंय म्हूण वच्ची गो खंय म्हणूच सांग हे गांवांत तूं म्हाका पळयल्यार सगळे सुसार करता ती हांव पेद्दा पेद्दा म्हणटा ती तशी हांव नव्या अण्णान आनी होन्नेन मिगेल म्हणटे आस्ती पुरती भितर घाल्ले मिगेल निमित्त पाप तूं खंय कश्ट तूं बैस को सीता थोडे वेळ तूं बैस हांव वता बेजार कोण घेनाका तिथे आनी पळय आमगेली परिस्थिती समजता हांव अशी उतराक म्हणलेले पुरो देवालीचे हांव एक 5 मिनिटांक बसता तुम्ही बरे बैसा ती ना गो सीता म्हाका तितलें म्हूण काय सुस्त ना हांव तुगेलें काम करता एक 5 मिनिट तूं हांगा बैसून सुदारसून घे आनी घरा गेल्यार अण्णांनी होन्नी आमकां सोडना ती हांव 5 मिनिटांक बसता तुम्ही वच्चा ती आयली तुमगेली पट्टी मागशी येतात सीता तूं मिगेल खातीर कितले कश्ट भोगतास हांव काम करता गो हांव वता आमगेल हाणे बरप केन्ना समजत की नवरात्रींचो देवाल पूजा करून 4 जण जेवणा घालायला जाल्यार आमगेल कष्ट परिहार जातशील कितकी जाल्यार आमकां अवकाश नामू आमी जीवन पूर्ती अशी कष्ट भोगता कितकी अशी पुरा लेक्ताची बसील सीताक थंय न्हीद येता देवी आदिशक्ती सिंहवाहिनी सीताक स्वप्नांत दर्शन दिता आणि सांगता चरडा सीता नवरात्रींतो मिगेल पूजी कोरनो 4 जनक जेवणा घालचे दायना मू म्हण बेजार कोण घेतस वे तू बेजार कोण घे जगत्या ना ಜನನ ವೈಟ್ ಕಾಮ್ ಕೋರ್ನು ಪಾಪ ಕರ್ಮ ಕೋರ್ನು ಅಸಿಲೆನ್ ಪುರ ರೋಡೋನು ಹಿಂಸಿ ದಿವ್ನು ಕಡೆ ದವ ಪೂಜ್ ಕೆಲ್ಲರಿ ತೆಮ್ಮ ಖಂಡಿತ ಪ್ರೀತಿ ದಾಯ್ನ ತುವನಿ ತುಗಲ್ ಬಮ್ಮುನು ನಿಸ್ವಾರ್ಥ ದಾವನು ಕಾಮ್ ಕರ್ತತ್ ಪಳೆ ತೆಮ್ಮ ಪ್ರೀತಿ ದತ್ತಸ तुमगेल वेर करुणे येवनो तुका दर्शन दितस चरडा ಕೆಲವು ಜನ ಕಶಿ ಮಳರಿ ಪಾಪ ಕರ್ಮ ಕರ್ತತಿ ते पाप कर्म केलेले कळून घेवच कतीरी अशी देवा पूज म्हणून करतती आणि ಕೆಲವು जन तंगेले आस्ती अंतस्त वैभव प्रचार जनलेद्राक प्रदर्शन दवरका म्हणून अशी देवाल पूज दवरतती पोट भरलेलेंकाची नाना भक्ष कोण वाढतती तदना तांके खुशी दायना आणि मक्के ते सल्वना गोपुता मक्क दावकदलेले केवल भक्ती आणि श्रद्धे मात्र भक्ती तो मके फूल अर्पण केलरी खुशी दत्त चरडा तू बेजार कोर नका पोटा भूक म्हणजे मनुष्यांक मात्र नाही सस्य वर्ग काही अस प्राणी वर्ग काही अस क्रिमी कीटादी काही अस तू तंक संतुष्ट केलरी मक्क पौत चरडा ते काम करी झाडा उद्दा गाली प्राणी पक्षी का तुका लगासिल्लंतोची एक थोडे दी त्या पौता तन्नी तुका हारैसितती कळवे इतले सांगून देवी अंतर्धन दत्ता हा देवी देवी खैस देवी हो हांव इतले वेळ पळयलें स्वप्न ते देवीन म्हाका दर्शन दिलें आनी खंडीत चांग दत्ता अम्मा जगन्माते तू सांगील खंडीत पालन करता हांव अशी लेखून सीता कामा भायर सरता हो हे रन्ना आसिल रुखांक आनी कोण पाप उद्दा घालता ती हांव दिवसाक एक रुखापुणी उद्दा घालका कितले उद्दा घालता हांव अशी लेखून सीता नेंतला वचून एक बुडकुळेंत उद्दा घेता झाडांकनी उद्दा घालनो घरा तिकड वचका म्हणटना एकली बायल मनशी एद्रा येता
तू सीते नव्हे होई हांव सीता तुम्ही कोण म्हण कळली मू हांव तुमगेल गांवन तुलीची तू अनेके म्हाका पळयनी आज हांव देवा पूज केलेले एक कॅण तुका दितस घे हांव दुर्बळ बायल मनीशी मिगेले ताणू शक्ती देवा पूज केला आनी कोण म्हाका दिसतात की तांकां एक फल दिवका म्हणलें कोण बरी फल दितस एकय कॅण दितस बेजार कोर नाका घे तुकाय देव चांग करतला ते बायल मनशान देवाल प्रसादो म्हणटाना सीता कसं कोरका म्हूण कळना घेता हांव आनी येता देव तुक चांग करो ती बायल मनीशी सीदा वता देवी स्वप्नांत येयली हात पळयल्यार धवल प्रसाद मेळ्ळे म्हाका खंडीत देव चांग करता तशी सीता मुखार वतना गाय येता हो गाय येयला हे देवाल प्रसाद गायक दिता गायक पळयल्यार जोर पोटा भूक लागील म्हण केस मिगेला दिवच्या कसन येना हे कॅण दिता आनी थोडे उदक दिता मिगेला गाश्टी इतले गो माते उदक पी आनी हे कॅण खा म्हाका जोर पोट्टा भूक लागिल्ले तूं दिलेले केळे उदक पिवन म्हाका मन संतोष दिले देव तुका चांग करो अशी चिके मुखार वस ते रुक्मणान तो एक निधी आसा ते तूं घेवन वस देवान तुका दिवचें सांगलें म्हाका हो रे तुका देव चांग करो तुगेले कश्ट दीस पूर्ती दूर जाल म्हण लाक ते दुड्ड घेवन तूं आनी तुगेले मम्मूण सुखार आसा ती गाय चमकल मागीर सीता गायन सांगिल्लें उत्तर उडगासकोन घेतची मुखार वता अरे थंय कसन कितें दिसतास हळवतास कसन ते हां भंगार आसका ते पळयता ना भंगार ती देवान म्हाका दिलेले देवीनच म्हाका दिलेले हो इते आयली तुवें पळयता हांगा सीता कसं गो हे खंय मेळ तुका इथे तुमका घरा गेल मागीर पूर्ती सांगता देवान दुड्ड दिल्लेले आमकां हे देवी जगन्मातेन दिल्लेले आमकां न्ही चांग देता म्हणटा चांग देता हे दुडवान तूं आमी दान धर्म कोर न्हू आमी एक चांगर कोन घेनो सुकार अशें म्हणटा बदो वयवे बदच वे तू कशें दुड्ड मेळ म्हूण म्हाका सांग तेन्ना सीता दल्लेल विशय पूर्ती सांगता इतले पुरा धल्ले म्हणटा देवी स्वप्नांत येवन म्हाका सलहे दिवन इतले पुरा काम करेली आतां म्हाका इतलें होडपळ दिल्या आमी आनी वेरी दुर्बळांक कश्ट रसिल्यांक पुरो आमगेल ताणू शक्ती सहाय करया देवान दिलेले दुड्ड 4 जणांक वांटुया आमगेले मी 4 जणांक चांग जाल्यार रे वापस आमकां देव इम्मडी धावन चांग करता आमी हे दान धर्माक उपयोग करया तशीच आमकां एक घरदार कोण घेवन आमी चंदायरी सुखार अशें म्हणटा वय गो सीता तू सांगेल पूर्ती समाची तशी करया कष्ट आशिल्ल्यांक पुरो आमी दान धर्म करया गो देवान दिलेले दुड्डू 4 जणांले उपयोगाक आयले रे देव आमकां निके चांग करता आनी तूं आमगेले कश्ट दिवस पूर्ती दूर जाल्ले खुशी जाल गो चरडा श्रीरामा सीता तुमगेले उत्तर आयकून म्हाका भारी खुशी जाल्ले दीन दुर्बलांक सहाय करका पोट्टा बुक्केंत आयिल्ल्यांक येतानु शक्ती भोजन दिवका तशींची वज्जूचक कश्ट आशिल्ल्या चेडवांक विद्याभ्यासाक सहाय करका हेंची मनुष्य धर्म तुमकां देव चांग करो इतलें सांगून देवी अंतर्धन जाता देवान दिलेले दुडवान तो चंद एक घर बांदून घेतिले श्रीराम आनी सीता तांगेले असील दुडवान तो दीन दुर्बलांक सहाय करतती तशींची कश्ट आशिल्ल्या चेडवांक विद्याभ्यासाक नेरव दितती पोट्टा भुकेंत आयिल्ल्यांक जेवण वाडटती अशीची दान धर्म कोर्नो बुकेर आयिल्ल्यांक अन्न संतर्पणे कोर्नो सकड जनाले प्रीती पात्र दत्तती इतले वेळू आमगेल काणी पळयलेंत नवे कशी दिसले म्हणून दयकोन कमेंट्सान तिळसी येती ते आनी
खुशी दलरी एक बॉट उकळती लाईक होती हती अनेक बॉट उकळती तुमगेल फॅमिली फ्रेंड्स संग पुरा शेअर करती आणि के कोण आमगेल प्रपंच यूट्यूब चॅनल सबस्क्राईब करनी की दय कोण आत्ता सबस्क्राईब करती असले मस्त कहाणी व्हिडिओ पळोच खातीरी आमगेल प्रपंच यूट्यूब चॅनल का सबस्क्राईब करती तुमगेल फॅमिली फ्रेंड्स संग सांगती इथे आणि हांव येता बाय.